लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्यावेल्या मतदानाक आयज सकाळच्यान सुरवात. देशभरांतली 13 राज्यां आनी केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 88 सुवातांखातीर आयज सकाळच्यान मतदान करप चालू आसा. आसाम, बिहार, छत्तीसगड, कर्नाटक, केरळ, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपूर, राजस्थान, अस्तंत बंगाल आनी जम्मू काश्मीर अशा 13 आनी केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 88 सुवातांखातीर मतदान चालू आसा. दुसऱ्या पावण्यावेले मतदार प्रक्रियेत नशीब आजमावपी उमेदवारां मदीं राहुल गांधी, अरुण गोविल, हेमा मालिनी, शशी थरूर, केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ह्या सारक्या फुडाऱ्यांचो आसपाव आसा.